Genesis chapter 15 verse 1. ह्या गणिता उपरांत सरेस्परचे उतार अब्राहमाक एका दर्शनांत आयकूंक मेळ्ळें. भियेनाका अब्राहमा, हांव तुजी डाल, हांव तुका व्हड एक इनाम दितलो. Psalm chapter 145 verse 18 and 19. आपणा उलो मारतल्या सोमेस्ता काळजां तावन ताका उलो मारतल्यांक सरेस्पोर सदांच लागीं आसा. आपणा भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. Proverbs chapter 18 verse 21. मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसात. ती मोगान वापरता ती तिचे फळ खावंक पावतात. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडिंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळी जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव, हांव म्हूण तूं वळखतलोय. Acts of Apostles chapter 9 verse 33 and 34. थंय एनेया नांवाचो आरेगार 8 वर्सां मांद्रेक लागलेलो तो पेद्रूक पळोवंक मेळ्ळो. पेद्रून ताका म्हळें, एनेया, जेजू क्रिस्त तुका बरो करता, उठ, तुजे हातूळ सारके कर. आनी तक्षणच तो उठलो. Jeremiah chapter 17 verse 14. सरेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. Proverbs chapter 13 verse 3. आपल्या तोंडाचें नियंत्रण करता तो आपलो जीव राखता. आपले वोंट रुंद उगडता तो आपणाचो नाश करता. Psalm chapter 71 verse 24. दिसभर म्हजी जीब तुजे नितीवंतपण परगडतली, कित्याक जाणी म्हाका वायट करूंक सोदले ते लज आनी आत्मान भोगूंक पावले. Tobit chapter 4 verse 21. म्हज्या पुता, आमी दुबळी जाल्या म्हूण भियेनाका. तूं देवाच्या बिरांतेन सरशी जाल्यार, 6 जिन्साच्या पातकांत पयस सरशी जाल्यार आनी सरेस्परा तुज्या देवाक मानवात ते करशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय मेळटली. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पोर सगळ्या मनशा कुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत. जर देव आमच्या पक्षीन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Wisdom chapter 16 verse 12. कित्याक कसलो सालो पलो वा लेप तांकां बरी करूंक सोकूंक ना. बगार सगळें बरें करता तुज्या त्या शब्दान सरेस्परा तांकां बरी केली. Psalm chapter 46 verse 1 to 8. देव आमचो आसरो. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोड, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भुंय कांपात जाल्यारी, दोंगोर दर्याच्या गुंडायेन पडतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजोन फेणात जाल्यारी आनी ताच्या उसांबळ्यान दोंगोर तरतरीत जाल्यारी आमी भियोंचे ना. दळपारचो सरेस्पोर आमचे सवे आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहराक, परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेतना देव तांच्या आदाराक येता. राष्ट्रां तरतरतात, राजवटां धंडळटात, तासोक ताळो गजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळपारचो सरेस्पोर आमचे सवे आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. येया सरेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणें केल्यांत विस्मिता.